तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेन नादा भक्तीन उर्बेन माना मोगाळ बापोय तू आमचो पाठ यादार तुझो विज्ञान वाराणी राखसो लाभोय सांगार तुझो सौम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायताव आम्ही तुर्बेन नादान भक्तीन उर्बेन माना दयाळ बापोय तू आमचो दिमो काकुळतीचो वेचीक शिळयांक राखचो जातू राखणो आमचो सौम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोच्या बलिदान स्तुती तुझी गायताव आम्ही तुर्बेन नादान भक्तीन उर्बेन माना बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमेध ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सभे आसो. मोगाळ भावा बहिणीनो संत पाद्रे पियो बरी आमच्या पिढेश्रेंत सस्निकाय शिक्या पिढा शिढा देवान दिल्ली दैरान आमी घेवंको भावार्थान ती स्वीकार करूंको या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाची कृपा आमी मागया. कश्ट मनशा जिवीत असो एक प्रमुख वांटो कुर्सा शिवाय क्रिस्ती जिवीत ना म्हळां आमच्याच सोम्यान आनी आमकां क्रिस्तांवांक कश्टां शिवाय कश्टांचो कुरीस आमी वावयल्या शिवाय आमच्या क्रिस्ती जिविताक अर्थ ना. कश्ट येतात पूण भावार्थान ते घेवचे आनी त्या कश्टांनी तिरासांनी चलचें हें गरजेचें म्हणलें आज ह्या मिसा वेळार देवाच्या उतराद्वारे आमी समजून घेतले हांव. ह्या खातीर देवाची कृपा आनी आदार आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसा वेळार आज आमी कश्ट तेल्यां खातीर मागया. सकड आमची कश्टोची भाव भयणी आस्पत्रेंत असलीं पिडेस्तां आमच्या घरांनी असलीं पिडेस्तां परगांवांत असलीं पिडे सगळ्यांचो उडास काडया. आमच्या प्रायवंतचो उडास काडया. आजकाल प्रायवंत भाव भयणी एक सुरी जाल्यांत तांची भुरगीं कामाक लागून तांचे दोन पयस आसात आनी असल्या वेळार सांगातपण असो तांकां मस्तूक सांगातपणाची गरज आसा. ह्या सर्व प्रायस्त भाव भयणींक देव तांकां हाता पांय बळ बळकी दिवं दी आनी तांच्या उतर प्रायाचेर मोतीक संतोष आनी समाधान देव फावो करली म्हणून सांत पाद्रे पियो मारिफात तांकां देवाची कृपा मागया. बाबा भयणीनो आमी हे मिसाचें बलिदान फावो ती बरें भेटोवच्या खातीर आमी जिवितांत केल्ले अरी सुखी कालतेपणी वळखून घेवया. जसो सांत पाद्रे पियो कालतो जावन आशिल्लो आनी ताणेंच सांगलें मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना पवित्र तरान तें भेटोवंक जाय आनी त्या देखून आमचे काळीज नितळ करया. पातकाचे बक्षाने मागया. सांगात आमी म्हणया हांव भक्ती देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध.
या पसत पगेवन सदांच आमकां मरिये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा ओ सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक सोसारी. सर्गी चाराया सर्पद्वेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाची शिडी तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्व पदवेतरा ससनाच्या देवा तुझे दैवी कृपेन तुझ्या याजका सांत पियोक तुझ्या पुताच्या पाशावाच्या गायांनी नेटवून ताच्या कुर्साच्या मिसेरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावाद्वारे तुझ्या अगणित मोगाची दया मया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आनी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटून रावूंक आनी आमच्या आनी संतोशान ताचे महिमेंत वांटिली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सा पौलून तिमोथी बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसा. भोव मोगाळ पुता तर ह्यो सरसंगती तांकां शिकय आनी तांकां पाळूंक लाय. जर कोणी वेगळीच शिकवण शिकयता आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां आनी देवभक्त उर्जीत करता ती शिकवण मानून घेना
तर तो गर्वान फुगला आणि आपणाक असताने नेणारी कण घेतला. तर्काक तर्क आणि उतराक उतार पाटी दिवचे भ्रांतेन तो भरला. हाचे वरी मोसर माणसाप निंदा हल्क दुबाव आणि खबर जायनातली न्याय झगडीं उब जातात. हे सगळें आपले गिन्यान तरानातल्या आनी स्वताची वळख अळवून गेल्ल्या मनशा मदें घडटा. धर्म पाळच्यान वर्ती ग्रेस्तगाय आसावय, पूण तृप्ती जोडलेल्यांक मात्र ही ग्रेस्तगाय लाभता. आमी संवसारी येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून येत आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आसा जाल्यार आमी दादोशी सय. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासाक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या पोंदोण्यांक सांपडटात. कित्याक दुडवाचो मोगूस सर वायटाचें मूळ. ही आशा धरलेले थोडे बावडताचे वाटेतावन पयसन गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान. पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या संगतीक पाठ कर. नितीचो, भक्तीचो, विश्वासपणाचो, माया मोगाचो, सोंसणीकायेचो आनी बळेपणाचो पाटलाव कर. बावडताचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सस्तीक जिविताचें इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपणें मेळिल्लें आनी सबार सक्शां उजेर तुवें बावडताची उसारणी केल्ली. देवाचें उतार हें. देवाची व्हड उपकार. सांभाळ तू म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सर्वेस्परा तुंच मुझे दास आनी मुझे भिवन पात. सर्वेस्पराक सदांच मुझ्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तुजे मुझे उजेशी आसा तर हांव केदींच आलसोना. सांभाळ तू म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. देखून मुझे काळीज उल्हासता, म्हजो वतमो दादोस कायेन उमालता. मुझे कूड लेकून सवकासायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सोडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्तांक कुसाडाय देखून दिवचो नाय. सांभाळ तू म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतो न्हय. तुजी सत्री मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बढती आनी तुज्या उजव्या ससनाचें सूख. सांभाळ तू म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सांभाळ तू म्हाका देवा,
कित्याक तुजेर हांव पातयेला. Alleluia, Alleluia, Alleluia. येया तुमी सोमीस कश्टांतल्यान आनी वळसान वयतल्यान म्हणटा सोमी हांव तुमकां विशेव दितलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचेय सवे आसो. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. शेकी जेजू अधिकाऱ्याच्या घरा येवन पावलो. थंयसर पिरलोक वाचप्यांक आनी गडबड करनासल्या जम्याक पळोवन जेजू म्हणू लागलो, तुमी सक्कड भायर वसा. चली मोरूंक ना की न्हिदल्या. तवळ ते सक्कड हांसा लागले. लोकांच्या जम्याक भायर करतस जेजू भितर गेलो. चलयेचो ताणें हात धरलो आनी ती चली उठली. ते संगतीची खबर सगळ्या गांवांत विस्तारली. देवाची पुतर ये वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय मोगाच्या भावां भयणीनो, एक ल्हानसो नियाळ आयच्या विशयाचेर आनी आयच्या शुभ वार्तेचेर आमी करया. परसू ह्याच हप्त्यांत परच्या मंगळाराच्या दिसा राती एका फिरगजेंतांतल्या फिरगजेंत वाचुल्लो. थंय सरतावन म्हाका एक फोन आयलें. फादर आमचो पाप्पा सिरियस आसा, ताजे पासत मागा. स्कॅनिंग जालें, आतां परत MRI करचें म्हूण सांगलां डाक्टरान. आनी तो कांयच बरो ना. हांवें जायत म्हळ्यार हांव खंडीत मागता म्हळें तांचे पासत. मागीर ती स्त्री म्हूण धरून म्हणा लागली, फादर आमचो पाप्पा बरो मनीस, ताणें कोणाकय कांय वायट केल्लें ना. फादर ताकाच कित्याक हे कश्ट कितले दीस जावन तो व्हडलो. आनी कित्या खातीर आमकां हे कश्ट, प्रत्येक आमच्या पाप्पाक कित्या खातीर ताणें कोणाक वायट करूंक ना, कश्ट कित्याक गी म्हूण हांवें तिका फोनार थोडो वेळ समजोवंक प्रयत्न केलें आनी मागता म्हूण तिका बरवसो दिलो. कालच्या न्ही परच्या दिसा म्हाका मॅसेज येयली तांची, तो देवाधीन जालो म्हणून. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमकां सगळ्यांक हें सवाल येवचें सहज. एक सवाल आमकां, म्हाका आनी तुमकां कोणाकी समजनातलें, कश्ट कित्याक सोंसीचे म्हणून. कश्ट कोणाक येतात, बऱ्या मनशांक गी वायट मनशांक गी, एक सवाल आमच्या मुखार. कित्याक आमी पळयता बऱ्या मनशांक कश्ट चड. कोण पळय जिवितांत वायट करतात या देवा तांच्या कशे प्रकार जियेतात तसल्यांक कश्ट उणें. हें आमी भायल्या रितीन पळोवचें. देखून ह्या वेळार साज जावन आमच्या मतींत उरचें. आमी मागणें करता, जिवीत बरें जिवीत जियेता, देवाचेर पतीनी दवरता, सकड आमी करना. आमकां जर कश्ट आमच्या फाटल्यान ह्या रितीन येती तर आमच्या भावार्थाक अर्थ कितें आसा?
हें समजूंक आमी प्रयत्न करया. भलायकी आनी पिडा जिवीत म्हणल्यार एका नाण्याच्यो दोन कुशी बरी. देवान आमकां सगळ्यांक जिवीत दिलां. जल्माल्या घडयेतावन मरता म्हणसर आमचें जिवीत आमी सकट जियेता. आनी ह्या जिवितांक आमकां दोन कुशी आसात. एक कूस भलायकेची, एक कूस पिडा या कश्ट. ह्यो दोन कुशी नासतना आमचें जिवीत खंडीत जावनी चलना. एका शिवाय आनी एक खंडीत ना तें आमकां सगळ्यांक गोत्त आसा. कित्याक एक पृथ्वीचें नियम हें विशेश न्हय. कित्याक ह्या पृथ्वीत आमी पळयता खंयसर पळया जिवीत म्हणल्यार आसतना आनी एकूच मरण. घोडसाण म्हणली एक आसता जीव आनी एकूच घोडसाण. उजवाड ताची आनी एकूच काळोख. संतोश ताची आनी एकूच दूख. आरामाची आनी एकूच अंत. अशें सकट सांगतीनी. अशें म्हणटा आसतना ह्यो दोन कुशी नासतना खंडीत जावनी साध्य ना. देखून आमी एकूड आसता उरिजे जिवितांत जर तर पिडा शिडा कश्ट दूख मनशाक येता जाल्यार हे पृथ्वीचे नियम शिवाय आमच्या पातकाक शिरापो पातकाची शिक्षा या कोणेंय केल्ल्याचो आमकां हे आमी चिंतचे न्हय. बाबा भयणीनो थोडे पटी जावयेत पूण कश्ट पिडा शिडा दूख हे मनशाच्या जिविताचो वांटो म्हणलें खंडीत जावनी आमकां भावार्थ शिकयता आनी देवाचें उतर शिकयता. ते देखून आमी हर एकल्यानी हे स्विकार करूंक तयार आसचे स्वाभावीक नियम पृथ्वीचे नियमां आमी स्विकार करता. आमकां गोत आसा पृथ्वीची नियमां हर एक आमी ताका विरोध आसना. त्या देखून त्या नियमा प्रमाणे आमी चलता. पिडा शिडा या पिडा जिविताची वास्तविकता दाखयता. रियालिटी ऑफ लायफ म्हणटा आमी. आमी चिंतचे एक जिवीत जाल्यार थोडे फावटी आमकां आयडियल लायफ म्हणटा. मनशां आमी चिंता आमी अशें जियेचें म्हाका तशें आसचें पूर आमी आयडियल म्हणटा आमी. पूण वास्तविकता जिविताची दुसरीच आसा. कितलेंय तूं सूख भोगूंक प्रयत्न कर दूख तुका सुखोवन काडूंक जावचें ना. कितलेंय ग्रेस्त जाता म्हूण चिंत तुज्या त्या ग्रेस्तकायेंत थोडें उणेंपण तुका सुखोवंक जावचें ना. कितलेंय भलायकेन जावन जियेता म्हूण चिंत. कितलें एक्सरसायज कर, कितलीं वखदां कर, कितलें जी आनी केलें पळय कहलें टॉनिक्स आनी कहलें अमृत नोनी आनी कहलें पुरो कितें जीन आतां जीन कहलें सगळें कितेंय खा कितेंय पिये. पूण वास्तविकता तुवें स्विकार करी जाय. पिडा शिडा म्हणली तुज्या जिविताचो वांटो ती तुज्या फाटल्यानच येता. देखून भाव भयणीनो जिवीत आमकां देवान एक दिल्लें देणें जिवीत आनी आमकां मनशांक तें सगळ्यांक दिलां देवान मोगान. आनी हें जिवीत आमी कशें जियोवचें म्हणल्यार स्वातंत्र्य आमकां दिलां. हें म्हणून उडास दवरीचें. जिवीत आमकां दिलां पूण तें जियोवचें स्वातंत्र्य आमकां देवान दिलां. बरें करून जियेताय गे वायट करून जियेताय गे तें तुजेर आसा म्हजेर आसा. देखून कश्ट पिडा म्हणली दोन तरांनी येत. आमी हें जिवीत जियेतना दोन तरांनी येत. पयलें जावन आसा मनशान पिडा मागोवन काण घेवची म्हणटात. ही एक पिडा मनशान मागोवन काण घेवची. थोडे कश्ट थोडे पिडा शिडा आमी देवान दिल्ले म्हणटा. थोड्यां देवान दिल्ले न्ही तें मनशान मागोवन काण घेवचें. खंयचें तें पळया संवसारांत देवान मनशाच्या जिवितांत आनी प्रकृतींत स्वाभावीक नियमां घाल्यान म्हळ्यार उडोवलें तुमकां. नॅचरल लॉ म्हणटा आमी ताका. स्वाभावीक नियमां आसात. पूण केदळां मनीस ही नियमां स्वाभावीक नियमां मोडटा. केदळां एक अव्यवस्था उब जाता. ह्या असमतोलन उब जाता. इम्बॅलन्स. दाखल्याक हांवें तुमकां दिवचें जाल्यार एकलो आमी स्वाभावीक नियम म्हणल्यार आमच्या कुडीक जाय तितलें खावचें आनी जाय तितलें जेवचें. आमी ते नियम सकून लेख मितांतलें केल्यार लेख मितांतलें पियेल्यार नाकभर पियेल्यार कालें जाता.
मागीर भलायकी बरी उरज म्हळ्यार कशी जावची, वेट उणी जायची म्हळ्यार कशी जावची. डॉक्टर हडका लागेचे हे स्वाभावीक विरोध वेता आमी. आमकां देवान स्वाभावीक न्ही म्हळ्यार भलायकेची जागृत करची आमकां जबाबदारी आसा. आमकां भलायकेची जागृतकाय करिना जाल्यार कशीय जाल्यार जाता, कितलेंय न्हिदचें कितलेंय कालें म्हळ्यार स्वाभावीक आमकां 8 घंटे 7 ते 8 घंटे न्हीद पुरो एका दिसाक. 12-15 घंटे न्हिदल्यार ह्या न्हीद उणी जाल्यार आमकां पिडाय नासतना रावताय. तें म्हणचे आमी स्वाभावीक नियमान आमी तें मोडटा आसतना आज समतोलन जाता. परिसर आसा आमचो, परिसर नितळ आनी तो दवरीचे आमी. 5वी धरती गरज ग्रीनरी. आज आमी रूख कातरचे आनी आमच्या पृथ्वींत आज आमकां हांव आदल्या पिरगेजंत आसलो, एका पिरगेजंत आसलो, व्हडली फॅक्टरी थंयसर MRPL. त्या धुळीक म्हजी भलायकी एका वर्सान परती बिगडली. 2 फावटी आस्पत्रीन न्युमोनिया एडमीट जालो. पळया तें कित्या खातीर घडलें. ती धुळो तें वातावरण थंयसर मनशान कशें जियोवचें. देखून हें म्हणटा हाका मनशां पिडाय नासतना रावता. ही मनशान मागून घेतिल्ली पिडा म्हणचे हाका. देवाच्या नियमाक आमी विरोध वेचें. दुसरें जावन आसा पिडा देवान दिवची वा स्वाभावीक तरान येवची. बऱ्या मनशाक ही पिडा येता. आमी पिडा ताका आनी हाका वायट केल्ल्याक म्हणना. हांवें एका पिरगेजंत आसलो, थंयसर एक बरो मनीस सुसरलो. बरो मनीस निजाकी बरो मनीस, कोणाच्या रगल्याक येसुनी बरी जिणी जिवचो मनीस, सकाळांक कमो करचो मनीस तो. पूण ताका कॅन्सर आयलें. त्या कॅन्सर पिडेन इतलो व्हडलो पाप, पूण ताच्या पिडेन तो व्हडलो म्हणटा दाखयनातलो भायल्यान. मस्त व्हडलो मस्त. पूण त्या वेळार म्हाका एक सवाल आयलें, हो इतलो बरो मनीस हाणें कोणा वायट करूना, कित्याक कशें जालें गी म्हणून. खंडी जावन ही पिडा ह्या वेळार पळय बऱ्या मनशांक येता. जेजूचे ल्हान पोल सांत तेरेज भाग्यवंत मनीस, पूण तिणें सुसली पिडा इतली आनी तितली न्ही. आनी आज आमी मानकर सांत पाद्र पियो, ताकाय ताच्या जिवितांत सगळी जिणी बर पिडास आसली. ताका सेमिनरीन तो पिडेस्त आसलो, सगळी जिणी बर. ही पिडा कित्याक आयली ताका. ताणें सूख केली म्हण न्ही, एका ती स्वाभावीक पिडा ताच्या मनशाच्या सुखी वरवीं न्ही वा शिरापी न्ही. भागार पिडा देवान मनशाच्या बरेपणाक वा देवाच्या महिमेक दिवची ती तोडेपटी, वा एकच ताच्या देवाच्या हेरांच्या बरेपणाक. देखून एक पिडा ती आशिर्वादी जावी. उडास दवरी आमी. पिडा केदाळी तोडेपटी ही पिडा आशिर्वाद जाता. वांजेलांतली पुरा गणितां हांव तुमकां विवर्सन हर एक गणितां तुमी विश्लेशण करून पळया. जेजून पिडा गूण केल्लीं गणितां हर एका गणितांत देवाची महिमा प्रगट जाता. आनी हाचे वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. मनीस देवा थंय येता, देवा दैवीक सत स्विकार करून शिकता मनीस. देखून हें बरेंपण. सांतिना आसलो येला, ताका आस्पत्रे पांयाक गुळो पडला आनी आस्पत्रेन पिडेस्त जावन तो म्हयने घातलो आसलो. त्या वेळार कितें जालें, थंयसर परिवर्तन जालें. तो सांत येदो ओडलो, ह्या जग जालो सांत जालो, जेजवीत मेळ घडलो. हें देवान करचें बरेंपण म्हणटा हाका. पिडा शिडा बाबा भयणीनो, कुरीस ह्या पिडा शिडा मनशाच्या जिवितांत तें अनिवार्य म्हणलें. जेजू आमकां आयच्या शुभर्द्यांत शिकयता. आमी वांजेलांत ती तोडी घडिता म्हटव्यान हांव तुमकां सांग उडास करता. मार्कस वांजेल 8वां अध्याय 3-2 वाक्य. जेजू म्हणटा, मनशा पुतान कश्ट सोंसची, मातबऱ्यांनी प्रधान याजकांनी शास्त्रांनी ताका तिरस्कार करचो, ताका जीवेशी मारचें, तिसऱ्या दिसा ताणें जिवंत उरची गरज म्हूण तो तांकां शिकोवंक लागलो. आनी जेजू गरज आसली, कश्ट ना, पूण हें सकट गरज म्हणटा. परत 8वां अध्याय 3-4 वाक्य. जेजू म्हणटा, कोणीय म्हजो पाटलाव करून कशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक तो इन्कार करून दी आनी म्हजो पाटलाव करून दी. तो आपलो कुरीस घेवन दी आनी म्हजो पाटलाव करून दी. आमी क्रिस्तांव जाल्यार आमकां गरज फस्ट कंडिशन तें आमचो कुरीस काण घेवन ताजो पाटलाव करूं तयार आसचे. पिडा शिडा कश्ट मरण आमी सोंसून तयार रावचे बाबा भयणीनो. हें आमी सुकून काडूंक जायना. एस्केपिजम जायना आमकां. मार्कस वांजेल अध्याय 14 3-5-6 वाक्य. तितके पयस वचून तो धरणीर सांपडलो आनी
ही घडी आपणा वयली उतरून वचून दिवन तो मागा लागलो. पूण आखरेक म्हणालो, जेजो आब्बा बापा सर संगती तुका करूं साध्य आसा, पूण जाता जाल्यार म्हजे वयले कश्ट निवार. तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही, बागार तुका जाय तशें जावं, तुजी खुशी. हांवें कंतार म्हणटा, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆಯಲ್ಲ. देवाची खुशी, आमची खुशी न्ही भाव भयणीनो. संवसारांत आमी जल्मताना आमची कोणाची खुशी आयल्या आमी कोणी विचारलाय, आमी कोणी बुकींग केलाय, रिजर्वेशन केलाय ना. मायच्या पोटांत आमी जल्मताना कोणे आमी विचारूंक ना. तर आमची खुशी गी. तरी ह्या संवसारांत तूं जल्मताना जर तर देवाची खुशी जाल्यार तुज्या जिवितांत अखेर म्हणजे देवाची खुशी न्ही गे. देखून तुज्या जिवितांत तुवें थोडी बटी कश्ट सोंसुचे म्हण आसा जाल्यार ती देवाची खुशी जाल्यार तुवें ती काणगेची की न्ही गे. देवा म्हजी पिडा कित्याक दिलाय म्हण पुरपुरून ते निवार प्रयत्न करचें गी ना. आमी स्विकार करून शिकचें. कोरिंदकारां बरयल्लें पत्र सांग पावलो अपुरबायन सांगता देखून 12 अध्याय वाक्य 7, हांवें घर वापरनाय म्हणून ज्या कुडींत एक पडापडसी दूख दिल्या, म्हाका मस्तपटी म्हज्या मासाक रिगल्ल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोसता. पूण कित्याक दिल्यात म्हणटा सांग पावलो, हांव घर वापरन म्हणून म्हाका ही पिडत दिल्या. देखून ती म्हजे मदीं पयस कर म्हूण मागलें देवा कडेन हांवें मस्तपटी. पूण कितें ताणें म्हाका म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो. कित्याक मनशाच्या अस्कतान म्हजी सगळी सकत दिसून येता. भाव भयणीन कितलें अपुरबाचें वाक्य पळया. म्हज्या मनशाच्या म्हज्या अस्कत काय देवाची सकत पुर्ती दिसून येता. पळया हें पिड्याचो अर्थ हो. आमी मनीस अस्कत जाता वय, आमी कश्ट जाता वय, पूण ह्या कश्टांत देव बळवून जाता आमच्या जिवितांत. देव चलोवन व्हरता. देखून आमी चिंतचे नाका की आमी अस्कत जाल्या हांव, पण आनी सगळ्यांत ना. देव आमचे थंय बळवंत आसा मनीस अस्कत जाताना. देखून कश्टांक एक अर्थ आसा. आयच्या शुभर्तेन जेजू देखून सकारात्मक रितीन आमकां पळोवन कश्ट स्विकार करून शिकयता. जेजू जायराच्या घरा गेलो आनी तो म्हणालो चली न्हिदल्या, ती मरोंक ना. आमी म्हळ्यार ती आमी मरण चिंता, आमचे मनीस नॅगेटीव चिंता. कश्ट म्हणटा, कश्ट आयले, पिडा आयली, गेलें गेलें, एवरीथींग इज गॉन गॉन. आमी निराशा, डिप्रेस्ड. जेजू म्हणटा ती चली न्हिदल्या आनी बरें जावंक जाता. कश्टान ते भायर येवन साद आसा गो भयणी. कश्ट न्हिदोन उठले बरी थोडी पोटी. कश्ट आयले सान आमच्या जिविताचेर जावंक ना. कश्ट मोडां येतात, मोडां रावता ते. मोडां आज येता फाल्यां येतात मोडां. हें उडा स्टोरीचें. देवाक कश्ट दिल्ल्या देवाक कश्ट निवारण की गोत्त आसा ते. कश्ट दिल्ल्या देवाक आमकां सोश्णीकाय दिवंक की गरज आसा तें गोत्त आसा. हें देव स्वस्थ जाणा. देखून हें सत आमी स्विकार करीचे. कश्ट म्हणले आसतना आखरेक भाव भयणी सांत पाद्री पियोच्या जिविताक येवया. पळय ताणें सोश्णीकायची देख तो आमकां सगळ्यांक कश्टान. सांत पाद्री पियो ताच्या जिवितांत व्हड सांगलें, सेमिनारी जिवितांत सगळ्याक ताका वडद दिता आसतना वडद दिवचें नाका. आखरेक ताका पयलीं वडद दिली. कित्याक मरच्या पयलें मीस पेटोवची ताका आशा आशिल्ली. इतलो पिडेस आसलो तो. पण त्याच सांग पाद्रे पियो ते कश्ट काडून ताचे परत्यान वयल्यान ताका 5 काय सोम्याचें मेळ्ळें. ताजे वर इतलो कश्ट जातालो. ताजे हात बांय बांदतालो, रगत वळटालें. तरी पूण पळया इतलें कश्टान इतलीं वर्सां जियेलो भाग्यवानपणाची जिवीत जिवन हांगे कश्टांचेर ताणें जैत वेलें ना हांगे. त्या देखून भाव भयणीनो आमी सकट आज शिकत जायतालें लिसांव खंडीसांवनी कश्ट स्विकार करचे. सांत पाद्री पियोचें एक वाक्य तुमकां हांगासर हांव वाचून सांगता. ताणें म्हणलें उतरां, आमचो सोमी थोडे फावटी आमकां कुर्साची जणाय भोगूंक करता. ही जणाय सोसूंक आमकां कश्टांची, पूण ती आमकां ववयतल्यांक ताच्या मोगानीक ती सोमी कुमो करता आनी सकत दिता. देखून भाव भयणीनो आखेर करच्या आदीं 5 संगती तुमच्या दोळ्या मुखार उडास दवरून तुमकां कश्ट सकारात्मक रितीन आमी देखूंक शिकया. नकारात्मक नॅगेटीव चिंतचे नाका. कश्ट म्हणल्यार आसतना आमी नॅगेटीव चिंतचे नाका. सकारात्मक रितीन पॉझिटिवली काण घेवया. कश्टांत तें बरेंपण आमी हर एका कश्टांत देव बरेंपण धाडटा म्हणून उडास दवरया. दुसरें, कश्ट आमच्या जिविताचो वांटो सुकोन काणयो जायना. रात सुकोन काणयो जाता. एक रात सुकोन गेल्यार तुमी सदांच ना. एक रात भोगूंक शिकया.
एक रात भोगल्यार तुमकां कितलो रात येयले रे बेना देखून सुकोवन घाणेव जायना ते आमी सोसून तिरस जाय. तिसरें कुरीस आमकां कालवारीच्या योजनांत वांटेली करचें एक विधान. कालवारीच्या दोंगरार सुमी मेलो, कुर्साचें बलिदान तितल्या राखेर जावंक ना. सुमयान कश्टांतल्या मनशाच्या बरेपणाक मनशाच्या बरेपणा खातीर मनशा कुळा खातीर तें कोणें मुंदरून उरचें. कालवारीचो दोंगराक आखेर दवरना तो मुंदरीचें. सुमयान कितें म्हणलें निमाणें जेवणार हे म्हज्या उडासाक करा. त्या दीस सांकेतीक रितीन सांगलें देखून दुसरे त्या कालवारीच्या दोंगरार ताणें जीव दिलो, कश्ट सोंसले आनी ते कश्ट हातांत घडले. हांवें आनी तुवें सोदिचें न्ही. देखून थोड्या बऱ्या मनशान ते विसता कश्ट सोसूंक आनी त्या कश्टां द्वारे मनशांक बरेंपण हेरांची सोडवण करता. हें उडास दवरया. आनी तिसरें चवथें कश्ट पिडा शिदा एब्रेवकारां पत्रान बरयल्ले बरी तरबेती सवांटो आमकां तरबेती मनशा जिविताक एक रूप दिवंक देव करता. भांगाराक रूप दिल्ले बरी. पांचवें कश्ट पिडा शिदा देवाच्या आनी मनशाच्या सांगातपणाची वाट. एमावसाच्या वाटेर कालें जालें. एमावसाच्या वाटेर शीस निराशेन कश्टान गेले. तांचे सांगता कोण एक लायलो वाटसुरी तांकां कळ्ळें जेजू म्हणून. जेजू तांच्या जिवितांत जाल्लो न्ही गे. तर आमच्या कश्टांनी जेजू जालाना गे. खंडीत चलता 100% डावट ना. आनी अकरेचें सांत पाद्रे पियो बरी आमी कस स्विकार करया, सोंसणीकाय घेवया. जिवितांत सोंसणीकाय मस्त गरजेची. सगळें कश्ट सोंसीचे जाल्यार सोंसणीकाय सोंसेगूण सांत पाद्रे पियो तान आमी शिकया आनी त्या परी जीव देवाची कृपा आनी आदार मागया. बाबा भयणीनो आमची प्रार्थना देवा मुखार दवरया आनी सर मनच्या गरजां बसत मागया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या मोगाळ बापा पोय सभेच्या सुकाण आती घेतिल्ल्या आमच्या पापा फ्रांसिसाक बरी भलायकी दिवन राख आनी सांबाळ. तांच्या सांगाता मेळून पवित्र सभा म्हणले तारू सोलोवच्या कामांत निरंतरी वावुरच्या सर गवळ्यांक खड्दिनालांक याजाक रिलिजियसांक पवित्र आत्म्यावरी आनी की बळवंत कर म्हूण मागता हांव. दयाळा बापा आमचे भारत देश काळोखांत आसा. आमच्या रैतांची आनी मनशांची आक्का पांयां तळा घालन मस्तोंच्या दारून काळजा मोवाळय. तशेंच मनशांच्या आक्का खातीर सता नीत न्याया खातीर झसतेल्यांचो वावर सुफळ कर. एकामेकाची आक्का मानून घेवंक मनशा जिवाक मान दिवंक आमकां शिकय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. भोव बऱ्या बापा आमच्या पोय सभेच्या राष्ट्रांच्या कुटुंबांच्या आनी संघ संस्थेच्या उदरगती खातीर वावरलेल्या मालगाड्यांक आनी पिडेन जाल्ल्यांक तुजो आदर सांगात आनी बुजवण दी. तांची देख घेवन आमी बरी कुटुंबां आनी बरो समाज बांदून हाडूंक आमकां कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा मालगाडी आमच्या कुटुंबाचो श्रृंगार हें सोमेस्त आनी समजून घेवंक तांकां फावो तो मान आनी जतन कुटुंबांतान फावो कर. तांणी शिकयल्लो बावट मागणे एकवट आमची कुटुंबां बचाव करून दी म्हूण मागता हांव. दयाळा बापा सगळ्या संवसारांतल्या सर तरेच्या पिडेक प्रत्येक तरान कॅन्सर आनी कोविडाक ओळख जाल्ल्या सर पिडेस्तांक तुज्या दैवीक आतांनी स्पर्श कर. ह्या पिडे वरवीं सगळे मनशाकूळ क्रिस्ताचे उतार आयकूंक उसारूंक आनी जियेवंक शिकोवन दी आनी तुज्या पुता जेजूक लागशिलान वळखून दी. अशें तुज्या नांवाक महिमा जावं दी म्हूण मागता हांव. सर्गींच्या बापा ही आमची प्रार्थना तूं आयक. आज आमी कश्टां विशीं नियाळ केलो. कोण जिवितांत कश्ट येतात तांकां तांच्या कश्टांचो अर्थ समजूंक कृपा दी. तांचे कश्ट सोसूंक बळ दी आनी तांकां ह्या कश्टांतले सुटका लाभय म्हूण तुजे लागीं मी मागता हांव. विशेशान आमच्या कश्ट जाल्या बाबा भयणीक आनी आमच्या प्रायवंत भयणीक तुजें दैवीक सांगातपण तूं दी. तांच्या उतर प्रायाचेर ते कश्ट सोंसचें बळ तांकां तूं दी. धैर्य तांकां तूं दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिपात. Gowanso budo dakanso mai Bapa tuka betai ta Kristaचे
वायन बदलून बापा आमकां दी म्हण परता स्वीकार कर बापा ओ मोडोवा सर्वेस्परा देवा दिनवास हांव तुका उदारपणान तुवें देणी दिलाय आमकां देणी सगळी आमची तुका भेटयता महिमा ती सगळी स्वीकार कर म्हण मागता माया मोगान आमी जियोंक संवसारांत बापाला बैदरेन तुजो आदार भोमाचो मुंडो दाकाचो वाय बापा तुका भेटयता क्रिस्ताचे कुडी होडो वायन बदलून बापा आमकां दी म्हण परता स्वीकार कर बापा ओ मोडोवा म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकने मेने आमच्या निखळ्या शुभेच्छा देवा सर्वेश्वर मानून घेऊ बापा तुज्या सेवका सांपियो सोबुगडास कडून आमी हीं दानां तुका भेटयता ती तूं मानून घे आनी तुज्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक भरून पावो हें आमी मागता तुज्या आमच्या सुम्यान जेजूचे नांवें आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया वर्ष आमी करूंक फावो सर्वेस्पर पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर तेंचे जो क्रेस्त आमच्या सुम्या उरवे आमी तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या संता भक्ता सुमें तुका महिमा मेळटा कित्याक तुज्या पुण्याची तांच्या पुण्याची इनाम तुज्या देण्या सोमोकोर तुज्या भक्ता सांपियोच्या जिणयेद्वारी तूं आमकां आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बोळान आमकां तूं आदार दिताय आनी तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं भावा भयणीक थंय एकवटायताय अशें तुज्या पुता क्रिस्तचे साक्षीदार जावं ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा देखून देवदूतां भक्तां सांगाती विश्वासान व्हडा मोगा निरंतरेमी तुजें किर्तन गायता दरबाराचो सर्वेस पोरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगळी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नवी येता ताका जय ओ सगळी तुका जय जय बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ही आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करा. Bawartaso good pargatoya. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पेद्र पावल आमच्या गोळी बापा, सगळे ह्या सखी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकोळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे मये सांगाती भगवान जुजे भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळें तुका मानवता त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां मागोवंक शिकयला. आमच्या कश्टा दुखांत आमचो बाप आमचे सांगता आसा. ताच्या पुताक दंड आमकां बाचाव केल्लो सोमी कश्टांत आमकां एक सुर सोडिना. देखून त्या भोगणांनी सर्गीच्या बापाक आमी सांगता उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणी पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वोन्नर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार ककुळतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी महिमा तुजी शासनाच्या शासनात. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे इसवे आसूं. एकामेकां आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूत कर. देवाचे शेळये
तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दी उजावन आसात जेजू देवाची शिडी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ली हांव आनी तुमी जावन आसां सुभागी तुमचे भितर येवचें म्हाका पावना पूण ह्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा खंयसर वचूं हांव सोदून करो उजवाड तुजे लागीं आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचें उतार जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा खंयसर वचूं हांव सोदून करो मैपास तोसीच म्हजो सोमिया तुजो मोग म्हजो उजवाड जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या राया जेसू म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा प्रार्थोया देवा आमच्या मोगाळ बापा सासनीक जिविताच्या काळान आमकां तुवें दादोशी केलाय सांपियोचें आदर्श मी घेवंक आनी निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुजी महिमा दिवंक आनी आमच्या बाबा भयणीचे सेवेंत जीवन सारूंक आमकां आदार करपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमची सवय आसो तुमची सवय आसो सर्वेस्वर देव तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळो सर्वेस्वर आपल्या मुखावळ सोप्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं सर्वेस्वर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादीक करूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता मोगाचेनो आज पाद्रेपेच्या फेस्ताच्या तयार असो नोवेन असो 6 दीस आनी आयच्या दिसा पिडेस्तां खातीर प्रायवंतां खातीर आमी प्रत्येक रितीन मगलां आज आराधन चलोवन व्हरून तशेंच मिसाचें बलिदान पेटोवन मिसा वेळार प्रसंगा वेळार आमच्या जिवितांत 2 खुशी आसात एक सुख संतोषाची आनी एक कश्ट पिडेची कश्ट पिडा ही आमकां एक परिक्षा आमी ती एक सकारात्मक जावन कण घेवन जियोंक जाय आनी पाद्रे पियो आनी हेर भक्त आमच्या जिवितांत प्रेरण दितात म्हणून मनात एक बाप एंड्रू डिसोजा पजाल फुर्गेचो विगार हांणी सांगलां हांगासर येवन मीस पेटयल्या खातीर आनी आयची धार्मीक विधी चलोवन व्हेल्ल्या खातीर तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा कपुचीन मानना म्हणलें ही एक अभियान बुकेल्ल्यां खातीर दुर्बळ्यां खातीर काण जेवणाचें एक अभियान आमी पाद्रे पियोच्या फेस्ता दिसा 23 तारखेर आरंभ करता आनी हें कपुचीन मानना कॉन्सेप्ट अशें आसा काणा जेवणाची खंयची वरवीं गरजेच्यो वस्तू वरवीं जावन तुमी आमकां हांगासर ऑफिसांत हाडून दिवयेत हप्त्यांत एक फावटी निमेरल्या दिसा म्हणजे शुक्रारा आमी ते दुबळ्यांक वांटतले वांटची जबाबदारी आनी दुबळे कोण म्हणून एक समजोवन वांटची जबाबदारी आमी कापुचीन फ्राद तशेंच दैवीक काकुळत रितीर मंदिराची कोर कमिटीचे संदे घेता कोणायकी कापुचीन मान्ना जावन दुबळ्यां खातीर काण जावन खंयची वरवीं हाडून दिवचें जाल्यार तुमी दाळय हाडून दिवयेत आज काणिका वेळारी थोड्या जाणांनी हाडून दिल्या आनी आज सकाळीं 5 किलोची 25 बॅगां हाडून दिल्यांत दान जावन कापुचीन मान्ना जावन नांव सांगूंक नजो म्हणून सांगलां कट्टापणे दिलां म्हाका देखून हांव नांव सांगूंक वचना तांकां तांच्या कुटुंबाक आमी देव बरें करूं म्हणटा Padre Pio Baba प्रकाश बरीत ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा सजात आमी बेगीन तुज्या आशिसीचे ते दुर्बल वाटे विधेयपणाचो सोडलोय फ्रांसिस्कन स्पिरिताची येवंक सदा कुर्साचो पुरो सोडलो भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश बरीत ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा बेगीन तुझ्या ख्रिस्ताचे कष्टे कुडीर बाबो देवाची वळख दिली मागण्यान प्राजितान जेजू मेगो शांतीचे आदेश जालो भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश बरीत ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा सजाग आमी बेगीन तुज्या सांपियोमो बसोत विनंती कर Cristaच्या वसण्यात आमी पावलोंचे करती देवा तुवें कापुचीन ह्या साक पाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टान एक विशिश्ट तरान वांटली जावचें वर तें भाग फावो केलें
ताच्या विनंतीन कितें आमी अत्रेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावनची येवची आनी जिवंतपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक हे भो पवित्र देवा तुज्या स्वरुमीत मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडता तुका आराधन करता तुज्या सेवकाक भगवंत पाद्रे पियोचेर आमी दवरली भक्त ताच्या विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुजे सोर पदवेदार महिमेक समर्पिता नव्यानाचो चवथो दीस पानसंख्यो 9 सांगात आमी म्हणया हे भगवंत पाद्रे पियो सदांच जेजूचो मोग सोदून ताका मानवणची येवन जेजूच्या काळजा सारको याजक तूं जालोय जेजूच्या भोव पवित्र काळजा समोर आमची मागणी दवर म्हणून मागता प्रत्येक सण मागीर आमी मोगाळ भावन आनी भणीनो आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या पिरगसेंत आमच्या वाड्यांत पिड्याशिडेन कश्टांच्या हर एक भाव भयणी खातीर प्राय निमती ह्या पिडेन आसच्या आमच्या मालगाड्या भाव भयणी खातीर आमी मागया प्रत्येक सण मागीर आमी आयच्या दिसा मरणाच्या तनीर आशिल्ल्यांक तसो जेजू क्रिस्त काकूळ दाखोवन दी म्हणून मागीर आमी प्रत्येक सण कॅन्सर एड्स कोवीड ट्युमर आनी सर तरांच्या मारेकार पिडेक वळख जाल्ल्यांक जेजूच्या पुत्रांनी ती गूण जावन दी म्हणून आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक सण लांब काळांत हांव अंतुळणार आसलेल्या पासत जेजू क्रिस्त आपल्या दैवीक स्पर्शन तांकां गूण करून दी मागीर आमी प्रत्येक सण सोरतारांच्या तापान शेळीन गांठी दूख ह्या शिरांच्या पिड्येन वळवळटल्यां खातीर जेजू क्रिस्त तांचेर बिरमोत पावून दी मागीर आमी प्रत्येक सण केप्पे मान्या थंडी आनी खातीच्या पिड्येन वळख जाल्ल्या सर्वां पासत जेजू क्रिस्त तांकां आपण गूण करून दी प्रत्येक सण मागीर आमी आत्म्याच्या मोतीच्या आनी कुडीच्या पिडेक वळख जाल्ल्या तशेंच त्या निमती ते दिसभर जाल्ल्या सर्वां खातीर घरांनी आश्रयांनी आस्पत्र्यांनी सर तरांच्या पिडेक वळख जाल्ल्या हर एका पिडेस्तांचेर तो जेजू क्रिस्त आपले दयाळाची दिश्ट घालून दी मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या मालगाड्या पासत तांकां तो फावो तो मोग सेवा बुजवून तांच्या कुटुंबांत चांद्यांत पावस जावन दी म्हणून आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन आस्पत्रेन आसलेल्या मालगाड्यांक खातीर तांकां सदांच जेजू क्रिस्त आपलो सांगात आनी आस्रो दिवन दी म्हणून आमी मागया मागीर आमी प्रत्येक जावन खंतीन बेजारान एकसरपणान कश्टांच्या हर एक आमच्या भाव भयणी खातीर तांचे थंय आशी खंत बेजाराय निरासपण खंत दूख हें सर्व तांचे तान पयस जावन दी म्हणून आमी मागया प्रत्येक जाण मागीर आमी ती गरजां खातीर मागीर आमी वेरोणका म्हणल्यार स्त्रिये खातीर तुज्या कुटुंबा खातीर तशेंच रॉबर्ट फर्नांडीस हांच्या कुटुंबा खातीर तशेंच मागीर आमी प्रत्येक जावन एका भक्तिका खातीर खंकले निमती तो कश्टान आसा जेजूची देवी काकुलची सकत तांचे थंय सर्वान थंय प्रसारून दी म्हणून आमी मागया प्रत्येक आमी मागया आमच्या मदें साबार आमी पिडेन कश्टान आसाव जावं ती ल्हान या व्हड पिडा जाल्यार हर एका पिड्येंतान आमी दुखां गळयता कश्टांत बेजाराय पावता खंतीस जाता एक सुरेंपण आमकां भोगता कोणी ना म्हणलें बोगाक आमकां आसा आमच्या कश्टांत आमच्या पिड्येंत आमकां आपडसो आमचे कस समजूसो आमचे लागीं कोणी ना म्हणलें चिंता आमच्या मोतींत येता साबार रितींनी आमी भियेता पिडा ना जाल्यार आमचे एका रितीची भें आसा हें सर्व आज प्रत्येक जावन पाद्रे मुखांची सुख आमी समर्पण दिवया पिडेस्तांचो वयस काकुळतीचो सागर कश्टांतल्यांक बुजवण दिवचो दाता जेजू क्रिस्त उंड्या रुपार ताका आमी आज सेवलां खंडीत जावन आमचें तें आसलें हर एक उणेंपण तो भरती करतलो आमची पिडा शिडा कश्ट आकांत विराराय बेजाराय निरासपण
खंत दूख आमचे रडणे सर्व तो पुसून काडटलो आमकां संतोशान भरतलो म्हणलें बरोवशान आमी पातयेवया. सांगात आमी म्हणया. आणि तुझ्या खालसांत तुवें वाहयल्ल्या जेजूच्या पवित्र खालसाच्या मोगा पासत सर्वस्व देव आमची दुर्बळ मागणी मानून घेवन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सून तुजे संगाता आसल्या भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जग जेजू. महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक. सर पदवेदार देव आपले पवित्र कुशे खाल तुमची मागणी स्वीकार करूं आनी आपले भोव पवित्र महिमे पासत तुमचे अत्रेक तुमकां फावो करो. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. भाग्यवान पाद्रे पियो आमा पासत विनंती कर. सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो बापाय कालतो सामची येयल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो कश्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो फ्रांसिस आस्सीच्या पाटलावदारा आमा पासत विनंती कर. सांप्यो कापजीन वर्दीच्या अलंकारा आमा पासत विनंती कर. सांप्यो सोम्याच्या पाशावांच्या गायनी नेटयलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो करस्तें भक्तीन भरलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो कुमसरच्या सक्रामेंता मुखांत बापाची काकूळ दाखयलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा पासत विनंती कर. सांप्यो मागण्यान तिरासन सांबाळल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्योच्या संदीपणान कालतो जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो सोर्यासकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो आत्म्याचे बाचे खातीर वावुरलेल्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो पिडेस्तां भलायकेच्या दायचा आमा पासत विनंती कर. सांप्यो घरच्या वंदान दक्षिण पावच्या आमा पासत विनंती कर. सांप्यो तुका उला मारतेल्यांच्या बरोबरशा आमा पासत विनंती कर. सांप्यो आमा सोमेस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर. सांप्यो आमा बसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावजावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पिंచిన एका पोने देवन विविध कृपे देण्याने भरलय आणि भगवंत फ्रांसिस आजच्या शतांत क्रिस्ताच्या जगसान मागलय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसान तिरासनेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावची येवंक आमकां तुज्या कृपे देण्याने बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. सर्वेस्पोर आपल्या मोका म्हणून सुप्रकाश तुमचेर पंगोवन आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमी सांप्योचे दवरली भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सरपदवेदार देव बापू आनी पोतो आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.